नाही पळ्या हे देशात झाडार इतले जाते झाला रे तुम्ही चिंता या सगळ्या फार्मात कितले असतात मग लहानशे रूख आणि पळ्या रासभर चरी करा ऐकाली मग हा तिथे रासभर शा हा पळ्या काय शा हॅलो नमस्कार समेस्तांक कोण प्रा व्हिडिओ पळोवन आहात कॅनडा टू कॅनडा तुमकां समेस्तांक संतोष सोडलो नमस्कार आज वो व्हिडिओ काल विशयांत आज व्हिडिओ जावन आसा चेरी पिकिंग तुमकां गुर्त आसा चेरी एक बारीच अपूर्वयाचे फ्रूट कित्याक म्हळ्यार मस्त चेरी लायक करतात कॅनडांत एक्चुअली वो टायम बेस्ट सीजन चेरी जावचे आनी हे चेरी एक्चुअली 2 ते 3 हप्ते भितर आसता मॅक्सिमम एका म्हयन्याक भितर ते काबार जातात सो मस्त जण चेरीक राखतात सांबारान मात हे एंड ऑफ जून जावन जुलय सेकंड वीक थर्ड वीक म्हणसर आसता सो तशें जावन वो टायम सडाव जण कोणी कांय करूं वचना काली चेरी काडूंक येतात वो जागो हांव आयिल्लो जागो जावन आसा आज फाटल्यान तुमी पळयतात सन व्हॅली फार्म मार्केट म्हणून हांगासर वर्साक आमी येता फाटल्या एक आय थिंक 7-8 वर्सां जावन हांव हांगासर येता कित्याक म्हळ्यार हांगाचे चेरी मेळ्ळे बरी खंय मेळनात ऑंटारियोन म्हणचे हांवें सो हांव म्हजे फॅमिली वट्टूक आनी थोडे फ्रेंड सर्कल पुरो येवन आमी चेरी व्हरता हांगाचे चेरी भितर फार्म बरें फार्म आसा तुमकां भितर येतना एंट्री फी आसा एंट्री फीस म्हळ्यार खाली तुमकां बाकेट काडूंक आसा $20 $30 कितले गे आसा तुमकां दाखयता तें काणून आमी भितर वेता आनी तांतो फुल्ल कितले बास्केटीन भरूंक जाता तितले हाडी येत आनी एक बेस्ट काले म्हळ्यार हांगाचे तुमकां कितले जाय तितले खायत अनलिमिटेड कांय तुमकां खावच्या पयशे दिचे म्हणना सो फुल्ल खावन पोट भरून घरी येत तशें जाल्यार ऑंटारियोन कोण आसा तुमी हांगासर येवंक जाय जाल्यार हांव एड्रेस घालता ह्या वर्सा जायना जाल्यार येवच्या वर्सा म्हणी येया आनी सन व्हॅली फार्म मार्केटीक येया कित्याक म्हळ्यार हांगाचे चेरी वन ऑफ द बेस्ट सो तुमी भितर पळयात हांव तुमकां आपण व्हरता भितर खले नमुन्याचे एकाच प्रोविन्साचे न्ही मस्त प्रोविन्साचे चेरी आसात तशें जाल्यार न्हू व्हिडिओ मिस करात एंड म्हणसर पळया आतां तर फस्ट भितर या लेट्स गो Hi there, how are you? हांगासर पळया तुमी बास्केट्स आसात $60 व्हडले बास्केट आनी कितले चेरी वरी तुमकां हांगा $45 बास्केट आसा सो दिस इज हाव द बिग सायजीस इतले व्हड आसा एंड सॉरी आनी हांगा 35 दॅट्स द लास्ट वन सो खंयचे बास्केट जाय त्या प्रमाणे दिवन डेबिट क्रेडिट खंयचे पयशे दिवन तुमी बास्केट काडूची आमी काडून घेता आतां आनी बायंग $35 ही काडून येयला पुरो पण हांगासर तांणी घाला पळया पिक युअर ओन चेरीज थोडे इन्स्ट्रक्शन आसात ब्रेक ब्रांचेस म्हळ्यार कुडके करनाकात मस्त भुरगीं पुरो ओण आनी पुरो कुडके करतात तशें पुरो इल्लेशे थोडे रुल्स आसात तांणी हांगा घाल्यात सो तें पुरो आनी हांगासर इतल्या जाग्याचे चेरी हांगासर आसात हांवें म्हणलें बरें व्हडलो ब्रिटीश कोलंबिया आल्बर्टाचे आसात मॅनिटोबा ऑंटारियो प्रोविन्स क्युबॅकाचे आसात सो न्यू ब्रांसवीक मस्त चेरी आसा तशें जाल्यार आनी हांवें सांगचें काल म्हळ्यार तुमकां चेरी पीक करूंक हांगा जाल्यार ऑंटारियोंत आसा जाल्यार इल्ले बेगीन येया एंड ऑफ जून म्हळ्यार जून लास्ट वीक ना जाल्यार जुलय एक सेकंड विका भितर खाली जातात विदीन 3 to 4 वीक्सान पुराचे चेरी हांचे खाली जातात सो कीप वॉचिंग पळय येता रावा पळया कलर पळया शा ओले चेरी तुम्ही मिस केल्यार मागीर कॅनडात वचून काले फायदो सगळ्या रुकार कोले उण्यात चेरी सडा कितले कळे पळया
ये पळया ये चेरी पळया की ऑरेंजिश कलर जावन एक पिंक आनी ऑरेंज कलर म्हळ्यार कितले सोबीत दिसतात म्हळ्यार तितले टेस्टी आसा डिफरंट एक खातावन एक चेरी डिफरंट भारी खुशी जाता हांगा येताना पळय खाली पोटाक येवचे आनी फुल्ल खावन वयचे सत्य सांगता हांव पळया तुमी हे आसात एक्चुअली हे वन ऑफ द टेस्ट आनी बारी फेवरेट चेरी आहे एक्चुअली कितें म्हळ्यार हे बारी सॉफ्ट असतात खावंक आनी मस्त लोक खाली हे व्हरूंक म्हूण येतात सो मस्त वरायटी आसात सो म्हजे आमचे फेवरेट हे मदें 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 आसात प्लांट हांगा पळया फुल्ल सगळो रूखूत कोलांचे घिसड चेरी आहात हांगा आयल्यार मिस करनाकात खावन पळया रिचा नमस्कार नमस्कार कसो आहे रिचा बरो आसा ये चेरी घे वय तू हांगा पावलोय न्ही गे हांव वय साहेब पुरा फॅमिली वाठार चेरी फर्स्ट स्टार्ट जालें न्ही वय कशें ह्या पुढचे कशें गई काले बरे बरे आसात आता काडून सुरू केले मात्र हां आता आनी एक घंटा भर बोंडचे आनी इल्ले काडून इल्ले खावन वचे न्ही न्ही पूण वर्सा की ह्या पुढच्या की बेटर ह्या पुढे बऱ्या बेटर म्हणटात की ह्या पोटीचे बरे आसा बेळे हांकां हां हांवें ती विचारले त्या मनशाक तो म्हणलो वय करेक्ट मस्त बरे आसा वय आनी ह्या वर्सा स्वीट बरे आसात बरे स्वीट आहात न्ही वय आनी मस्त वेरायटीचे जालात करेक्ट आनी हे कल्ल हांगा पळया रिचा शा खोल साहेब कल्ल हे कल्ल न्ही सत्य सांग घरा व्हरून काल वायन कटाय ना वायन काडटा वायन मेळटा दुकानांत मेळटा साहेब हे पुरा व्हरून गायचे न्ही पळय कितले काडले आता आनी रिचा म्हाका एक सांग ते अशे दोन काडचे गे ताचे स्टेम सांगता स्टेम ओके स्टेम दोन काडचे न्ही वय स्टेम सांगता दवरार कितलो टाइम दवरया पाड जायना फ्रिजान दवरया तुका एक 2 हफ्ते म्हणसर फ्रिजान दवरना आपले काय जायना केदार जाय जाल्यार काड धुव आनी खा आनी सीजन केदाला जुलै न्ही रिचा हे जून आता स्टार्ट जाता म्हळ्यार ते विंटर केदार मुग जाता पळय ताचे उपरांत मागीर फुलां येतात फुलां येतात हां मागीर पिको सुरू जाता जावन बारी जून आता सुरू जाता आमी वर्साक येता साहेब बारी खुशी जाता गम्मत जाता पळय ह्या वेगळी आनी वेदर बरें आहा न्ही बारी बरें वेदर तुका म्हळ्यार बरी खुशी जाली ऑल द बेस्ट बेस्ट थँक्यू तुवें सुमार काडले पळयला कॅनडा टू कॅनडा तुका म्हळ्यार खातें आसलें पळयलें तुका इल्ले वरचे कालंगरचे बोल्सांनी घालचे पडटात काल आमी पुरा थंयच्यान आयले मनीस ते जाय ते बरें करूं ओके बाय यस सांगत गांवांत मिस्टर रिचर्ड कोड आयला शिरवांत नमस्कार हा नमस्कार कसो आहे पळय तेल्यांक सगळ्यांक नमस्कार हा ये कशें कॅनडात चेरी चेरी म्हणून आयकलां हे फर्स्ट टाइम गे कॅनडात म्हळ्यार विचित्र म्हण येत वय गे एका टायमार आमच्या गांवांत बेन्सां आसतलीं मस्त शेंत आसतलीं हा हा पूण हांगा पळोवंक गेल्यार हे चेरी हांगा आसात म्हणी पळयल्यार पळयतना अजाप जाता आमकां न्ही खावण खावण आमचें पोट भरलें कितलें खावया ते आतां म्हणटात पोटांत एके फावटी चड केल्यार पोट सारकें ना म्हणून जाल्यार घट्ट केल्यान आमी न्ही वय बरें जालें बारी लायक जालो हो जागो न्ही वय बारी पसंत हाचे पयले एप्पलां पिकींग केल्यान ते हे स्ट्रॉबेरी पिकींग केल्यान ते हे आनी एक नवें आमकां ह्या बटी न्ही वय सो कितले चल्ल्यात भितर मस्त केल्यात गे चलो निले पुरो जाल्यार म्हातारो न्ही पूण डिफरंट कलर आहात न्ही कले फ्लेवर डिफरंट आहात सकडी रुसी इंगड आसा टेस्ट इंगड आसा आनी बटी आयल्यार येवंक आगे परतून खंडीत जावन दी मस्त दे बरोबर बारी खुशी जाली म्हण आयकलें चेरी खावन इल्ले वरा घरा वरा वय जायत दे बरें करूं ओके ते बरें करूं तुमी पळयता आत चेरीचो व्हिडिओ बारी स्पेशल चेरी आनी तुमी पळयतात फाटल्यान बारी व्हडलें रान आसा एकदम थंय अंतरले त्या एंडा म्हणसर फुल्ल रान आनी कितली ग्रीनरी दिसता तुमकां आनी हें इतलें व्हड आसा की हें सन व्हॅली फार्म हांगाचें की एका एंडातून आनी एका एंडाक सोलोन पुरो जाता एक्चुअली आनी हांगा फाटल्यान एक इक्विपमेंट दिसता तुमकां हें एक्चुअली तांकां बारीक गरजेचें कित्याक म्हळ्यार तुमकां कोत्ता हे चेरी म्हळ्यार तुका मस्त बर्ड्स येतात आनी चेरी खातात आनी पाड करतात सो ताज्या खातीर एक
गावान पळय पटाकी सोडटात कावळ्यांक आनी पुरा सेम कॉन्सेप्ट पटाकी पुटिल्या बरी जाता आनी बर्ड्स उणे येतात सो एवरी आय थिंक 5 मिनट्स आनी 3 मिनटां पटी आवाज जाता पटाक्का करून म्हळ्यार थोडी सुगणी धावनात न्ही उड्डी हे गावान पळय गरनाळी सोडटात काजाराक आनी पुरा तशें डम्म करून पुट्टा ना पुरा धांवतात तशें पण दवरलां टू सेव मोर चेरीज सेव करच्या खातीर सो बारी एक खुशी आयज बारी बरो दीस सो पळय तुमी गॅस सिलिंडर घाला ताका एक दवर न्हू वयर कळ्ळो कॉन्सेप्ट पळय व्हेरी गुड पळय न्ही हे चेरी म्हणटा म्हाका आनी उडास आयलो गांवांत आमची विल्माबाई येता म्हणटा कितले वर्सां न्हू विल्माबाई हाडे हें तुवें मिस करनाका आं रप्पा हे जालें इतलें कितलो तेंप जालो आनी येवं नाय तूं चेरी खावंक आं ये पळया हे देशा झाडार इतले जाते जाल्यार तुम्ही चिंता या सगळ्या फार्मांत कितले असतात म्हणून ल्हानशे रूख आणि पळया रासभर चेरी कर्नाळ ऐकली मग हा तिथे रासभर पळया काल शा हांगासर बास्केट पळया हांगासर आयल्या गांवांत म्हजी मदर इन लॉ हा फादर इन लॉ हांगासर आयल्यांत बारी कशी जाली तांकां चेरीक बारी आशा आली एक चेरी मस्त म्हणचे तांणी पीक केला स्ट्रॉबेरी जाले ऍपल जाले अरे बाई कशें जालें बरें जालें बरें जालें घरा समोर येना घरा समोर येना गे हांगात रावचें म्हणून गे न्ही कितले खावंक कालें करूंक गे आतां व्हरून खावंचे गांव व्हरता गे ना जायना व्हरून हाडना फ्लायटार सोडना न्ही व्हरूंक नाजाल्यार व्हरूंक बारा आशा आसले गे एक म्हणटा म्हाका एक जड म्हण दी हांव एक व्हरतां गोवांक म्हूण तशें जालें जाल्यार आमी व्हरना आहले न्ही पूण बारी एक न्ही चुक्कू गांवांत जामा चुक्कू जाल्यार बरी हांगा चेरी न्ही बरें जालें न्ही आनी कोणाक तुमच्या कोणा सांगूंक जाय आपय जाल्यार आपय कॅनडा कोण आमचे शेजारचे कोण हेलेन बायक तांकां पुरो आपोवन एपडी चेरी खावन वचोन दी ते विल्मा कितलो तेमदान सांगता येता म्हणून येवंक सांग ये विल्मा ये हाडे चेरी आनी परत तुका आपडे धाडटा इल्ले हेच्या हाडे जायत गे हां देव बरें करूं थँक्यू बाय येस तर तुम्ही आता हांगासर हो व्हिडिओ एंड करूंक आयलो हांव चेरी पिकिंग इन कॅनडा तुमकां कळ्ळ्या प्रमाणे हांगासर सन व्हॅली फार्म तुम्ही आयल्यार कोणी आयल्यार तांकां सांगा कॅनडात आल्यार तुमच्या इश्टमित्रांक फ्रेंड सर्कलांक घेवन दी आनी तुमकां चेरी दिसता तांकां कशें आसात म्हणून पयलें सांगलें की हांगासर एवरी इयर आमी येता ह्या फार्माक पूण ह्या वर्सा आनी म्हळें ह्या पटी चड जाल्यात ताचे डबल जाल्यात लास्टाचे म्हणून तर आयलां आनी आमीच पळयलें तुमीय पळयलें कितले नमुन्याचे चेरी जाल्यात म्हणून आनी चेरी खाया भारी बरे आसात आनी व्हिडिओ पळयल्याक मस्त देव बरें करूं अशें सपोर्ट करा देव बरो दीस आनी देव बरी राख मागता देव बरें करूं चीयर्स बाय